गोल आजच्या दिसाक हांगासर आमी हावजी घातलेल्यो आसात. हावजीचे मोल 50 रुपयाक 3 आणि हावजी प्राइस 1000 रुपया. एक बॉल Six number ball. कालांगूट वेटरन ही टीम हांव खेळटा. आयज वास्कोट आनी कालांगूट दोनूय टीम बरी आहल्यो, पूण हांवें पयलो स्कोर करून लीड घेतली आनी दुसरोय हांवें पास दिवन दुसरो गोल मारून आमी आनी लीड घेतली. आनी ते ऑर्गनायझर जे ही टीम टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांकांच लागून आमकां खेळपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. तुका थँक्यू आनी तुमकांय देव बरें करूं. सावे तूं कितलीं वर्सां जालीं फुटबॉल? तुका 52 वर्सां जालीं. कितलीं वर्सां फुटबॉल खेळताय तूं? 12 वर्सांचो आसतना खेळपाक लागलो हां वडल्यां मदीं.